विद्यार्थ्यांक मदल्या सुटयेंत मेळपी जेवणाचो दर सेल्फ हेल्प गटांक वाडोवन दिवचो म्हूण गोवा फॉरवर्ड पक्षान मागणी केल्ली। शुक्रारा शिक्षण खात्यान हो दर वाडयला। 5वी मेरेन विद्यार्थ्यांक 6.10 रुपया वेल्यान 8 रुपया जाल्यार 8वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यांक 7.45 रुपया वेल्यान 10 रुपया दर वाडयला। 7 नोव्हेंबराच्यान नवो दर लागू जातलो। RDX गोवा ब्युरो रिपोर्ट। आज जे सरकारान निर्णय घेतला की आम्ही जे पयर डिमांड केल्लो की भुरग्यांक बरें अन्न दिवचे, सरकार जेन्ना कोट्यांनी रुपया इव्हेंटाक स्पेंड करतालो स्वेरिंग इन सर्विस, पूण जे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे मिड डे मील स्किमाचेर जे तांकां इन्क्रीज मागताले फ्रॉम 6 रुपीज 10 पैसा टू 8 रुपया, म्हणजे जवळ जवळ फक्त 1 रुपया 90 पैसे ते इन्क्रीज मागताले ताकी ते भुरग्यांक बरें एक अन्न दिवचे, भुरग्यांक एक बरें जेवण दिवचें म्हणून। म्हाका दिसता पयर आमी 1 तारखेक एक चीफ सेक्रेटरीक पत्र केलें आनी माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन मागणी केल्ली। आतांच आमकां मिडियाच्या मार्फत कळून आयला की एज्युकेशन डिपार्टमेंटान हाजेर ऑर्डर काडल्या आनी ती 8 रुपया काडिल्ली आसा। ही ह्या माणकुल्या भुरग्यांची जैत आसा, हे सेल्फ हेल्प ग्रुपाची बायलांचे जैत आसा आनी अशेच तरेन इश्यूज जे सामान्य बारीकाक समाजाक लागता, बारीक लोकांक लागता, ह्या गोवा फॉरवर्ड पक्ष आमचे अध्यक्ष विजय घेत रावतले आनी जे विशय आमी घेतात ते आमचो इतिहास आसा तो आमी तडे पर्यंत लायत